उलयता. माझे नाव दर्शन नारोजी. हांव आमचे ब्राह्मण देवस्थान आम्ही हांवें बेरेस्तार भजन करतात आणि सगळे लोक जमतात हांगा. आज आम्ही बघू शकतात हे झाड आसा गुलमोहराचें. हे झाड सारके रस्त्यार इल्लें आसा, तशेंच आमच्या लायटीचेरय इल्लें आसा आणि देवळाचेरय आसा. सगळे हांवें बेरेस्तारचे सगळे जमतात. ह्या झाडाचो आमकां धोको आहा. हेचे पयलीं ह्या झाडाचो एक खांबो मोडान पडलेलो आसा. आता तुम्ही बघू शकता वयर आमचें काम चालू आसा हयचे घुमटाचें. तेच्या खातीर हे वायरी सुद्दां आमचे डेंजर झोनान आसात. एखादो कामगार जर वयर चडलो जर मातशी वायर टच झाली जाल्यार हय गोवाची हानी जावं शकता. तेच्या खातीर म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट आहा, तशेंच डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आणि आमच्या इलेक्ट्रिसिटीच्या एई कडेन की हे मातशें झाड कट करपाचें. तशेंच इलेक्ट्रिसिटीचो पोल आहा तो जर मातसो आमी जर शिफ्ट केलो ते सायडीक जाल्यार म्हाका दिसता आमचें देवूळ सामकें डेंजर झोनाचो सामकें सेफ जातलें. कारण हांवें लोक जमतात आनी सावळी येतल्या कारणान कोण कोण हांगा बसतात. तेच्या खातीर जिवीत हानी जावपाची न्हू अशें हांव एक हेचे कडेन रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन, तशेंच डेप्युटी कलेक्टरा कडेन, फायर ऑफिसरा कडेन आनी इलेक्ट्रिसिटीच्या एई कडेन की हांवें मातसो लक्ष घालून हे आमकां मातशें सेफ झोनान करून दिवपाचें. थँक्यू. नाव तुळशीदास नारोजी. मी आज श्री देव ब्राह्मण देवस्थान कमिटीचो अध्यक्ष आसा. माझी एक डेप्युटी कलेक्टराकडे एक रिक्वेस्ट आहे की हे झाड तुम्ही पळोवंक शकता, तुझ्या मुलांना काय सपोर्ट ना आणि ते केन्ना काळू शकता. हेच्या कारणान गाडयांची किंवा मनशाची कोणाची जिविताची हानी जावंक शकता. तेव्हा माझी ते डेप्युटी कलेक्टराक एक रिक्वेस्ट आसा त्यांनी हे बेगिना बेगीन हेचेर कितें ती एक्शन घेवपाची आणि हे झाड मातशें कट करून आमकां दिवपाची. नारोजी हा एक समाज कार्यकर्तो आसा. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार हे गुलमोहराचें जें झाड आसा तें सामकें डेंजर अशें झाड ठरलें आसा आनी बरेचशे हांवें गाडये वयताना पोर 6 म्हयन्या पयलीं एक खांदो ह्या झाडाचो पडलेलो आनी हे रस्त्यारच खांदो पडलेलो आनी तो हे जाल्लो. पण त्या टायमार गाडये नसले. गाडये जर त्या टायमार आसले जाल्यार थंय कोणाची तरी जिवाची हानी जाताली आसली. म्हणजे आमी सगळ्यांनी देवस्थानांनी जे कमिटीन तो खांदो आमी सायडीक काडून ह्या लोकांक ह्या गाडयांक आमी वाट करून दिली. म्हाका डिप्युटी सरपंचाक सांगपाचें आहा की तेणी हेचेर हे मातसो लक्ष घालपाचो आनी हे कार्य जें आसा हे समाज कार्य आसा की जे आमचे पंच आसा हे गांवाचे पंच आसा ते बरें कार्य करता आनी हेचेर सुद्दां तेणी लक्ष घालपाचो आनी हे काम जें आसा झाडाचें. आनी दुसरो म्हणल्यार एक लायटीचो मेन लायटीचो पोल आमच्या सारको देवळाक लागून आसा तो सुद्दां पासून जरा शिफ्ट करपाचो ताका विनंती करता. आनी आमचे जे एई डिपार्टमेंटाचे एई आसा तांकां सुद्दां रिक्वेस्ट करता की हेचेर मातसो लक्ष घालून आमकां एक देवस्थानाक एक न्याय मेळून दिवपाचो. आनी देवस्थानाकच न्हू तर हे हांवें बरेचशे लोक वयता, बरेचशे गाडयो वयता, तांच्या जिवाक सुद्दां हानी आसा आनी हे झाड तोडपाक तांकां मी विनंती करता. नमस्कार.